भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Joshua chapter 1 verse 9 या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जावन एकल्याक म्हणटागी आज हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव. आज आयताराच्या दिसा आमी दृढ आनी थीर रावया. आमचो देव आमच्या संगत आसा. हर एक कश्टां अनवरान तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. जो कोण ताच्या संगत जियेता ताचे दृढ पातयेणी दवरून रावता तो देव ताच्या आदार आसा म्हणलो अनुभव ताका भोगतलो. आज ह्या आयताराच्या दिसा आमी ताच्या मोगाची अनुभव भोगूंक जाय. ताचे सकत आमी अनुभव करूंक जाय. आमी दृढ आनी थीर रावूंक जाय. ताच्या मोगा लागीं आमी हारानासतना एक जावन रावूंक जाय. त्या खातीर एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. ताच्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या सकाळीच्या वेळार मागया. ताका आमी अर्घ दिवया. मोगाळा जेजू आमी तुका अर्घ दिता. आमी तुका वाकणटानी दिन वाजता. सोम्या जेजू तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमचो आत्मो चिन्ह कुडकुडीचे सर्विश्वे आमच्या कुटुंबाच्या ससन्याक आमी रावचे घराबे आमच्या आईचे सगळे हातागल्ले काम आमच्या आईचे सगळे हातागल्ले काम तुझ्या रक्तान नितळ कर. तुझ्या रक्तान नितळ कर. पोणसकत काय पयस कर. आमचे गुणे पोणसकत काय पयस कर. तुझ्या स्पिरितान आमकां आयच्या दिसा बोर. सोम्या तुझ्या स्पिरितान आयच्या दिसा आमकां बोर. स्पिरितान आयच्या दिसा आमकां बोर. तुझ्या स्पिरितान आयच्या दिसा आमकां बोर. आयच्या दिसा आमकां बोर. तुझ्या देण्यान आयच्या दिसा आमकां बोर. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. कृपेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. तुझ्या कृपेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. जाणेकल्या गायनांतून भाग्यत असताना आमचे जिवीतच त्या सुमेच्या परमे समर्पित करूया. काळजादारा तूं बडयताय ये काळजान म्हज्या काळजादारान तूं बडयताय. काळजादारा तूं बडयताय ये काळजान म्हज्या परत एवढे काळजादारा तूं बडयताय. काळजादारा तूं बडयताय ये काळजान म्हज्या काळजान म्हज्या गोपान तुज्या घेवंक आशेताय.
गुपान तुझ्या घेवंक आशेताय आशिताय घे गुपान तुझ्या मुक्ती म्हाका मुक्ती म्हाका मोती सुम्या म्हाका तुझ्या मोगान म्हाका भर सुम्या सकाळीच्या वेळा म्हाका तुझ्या पदव्यान म्हाका भर जेजू मुक्ती म्हाका उंडो तू सर्गीचो उंडो तू सर्गीचो सागर तू कृपेचो पेटय काळजान मोगाचो उजो वय सुम्या जेजू तुझो बरवसो शेवट्या जिणेचो सदांच करता पाटलाव हांव तुजो ही सोम्या ही पातका मुजी ही सोम्या म्हाका काळात्म्याची गे सुम्या गे सोम्या ही पातका मुजी गे सुम्या म्हाका खाण आत्म्याचे सोम्या म्हाका काळात्म्याची आज ते दोन टेस्टमनी आमी आयकव्या ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखाणया. Praise the Lord. I am from Vasai and I would like to share 2 testimonies. My first testimony, my mother-in-law was unwell and had digestion issues from a long time. After few tests, doctor said she has acute pancreatitis and needs to be admitted before it gets worse. I sent a prayer request to Brother Prakash and he gave me word of God, Sirach 38 verse 9 and Psalm 121 verse 7. I kept repeating and claiming these verses. My mother-in-law's health kept improving day by day, and in 6 days she was discharged from the hospital and is fine now. Even the expenses of the treatment were taken care of. My second testimony, I was in my 9th month of pregnancy, and till the 8th month all my reports were normal. But in the 9th month, when I went for the scan, doctor said that the blood flow is a bit slow and the baby is not receiving the required amount of blood supply. I was very nervous about this and sent a prayer request to Brother Prakash. He gave me word of God, Psalms 127 verse 3 and Psalm 113 verse 9. My mummy and I kept repeating and claiming these verses till my delivery. By the grace of God, it was a normal delivery and I am blessed with a baby boy. Also, after my delivery, I had few stitches which doctor told that it would dissolve on its own. But a week later, there was still no improvement, and so I went to the doctor again. He gave me antibiotics for 5 days and told to visit again if the pain persists. After 5 days of medication, the pain became worse than before and it was unbearable. However, I decided not to go to the doctor but claim scripture verse Jeremiah 30 verse 17 over the wound. I kept repeating the verse and in 3 days all the stitches fell off one by one and now it's healed completely. I would want to praise and thank the Lord for all His graces and blessings. I would like to thank Brother Prakash and his team for their prayers and intercession. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. म्हजें नांव रेन्नी. हांव दुबयतावन देवान म्हज्या जिवितान सबार बरेपणां केल्यांत. हांव 2 म्हयन्यां पयलीं दुबय येवच्यान ट्राय करनासलें. तेन्ना म्हज्या फ्रेंडान म्हाका डिवायन मर्सी लिंक शेअर केलें. हांव तें सदां आयकून आसलें. आतां हांव दुबय येवन 2 म्हयने जाले. हांगा म्हाका काम मेळच्याक डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपान पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें सदां रिपीट करन आसतना म्हाका एक बरें काम फावो जालें. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. दुसरें 25th क्रिसमसाच्या दिसांतावन म्हाका कंटिन्युअस ताप येवन आसलो आनी म्हाका एलर्जी प्रॉब्लम आसलें. तेंय एकच फावटी चड जावन आसलें. टॅबलेट घेतल्यारय कांय उणें जावंक ना.
हांव देवाचें उतर रिपीट करनासलें आनी आराधनांत भाग घेवनासलें. तितलो ताप उणो जावंक ना. अशें आसता 28 डिसेंबर सकाळीं हांव मागणें करतना म्हज्या मतींत एक चिंता पोपजलें. म्हजे लागीं खंयचेंच कोंत या देवाचें पिंतूर ना आसलें देखून हांव अशें चिंतलें की म्हजे लागीं एक देवाचें पिंतूर आसल्यार बरें आसलें म्हूण. अजाप म्हळ्यार बरी त्याच सांजेर म्हज्या रुमांत आसलेल्या मुस्लीम चेडवान म्हाका डिवायन मर्सीचो दैवीक आकुलतेचो 2 कुडको जाल्लो व्हडलो फोटो म्हाका हाडून दिलो. हांवें अजाप जाल्लें बरी म्हाका भोगलें. हांवें ते कुडको जाल्लो फोटो जॉयंट करून मागूंक सुरू केलें. तशें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सुरू केलें. 29 सकाळीं म्हजो ताप सुटलो आनी चड जाल्ली एलर्जी कमी जायत आयली. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. थँक्यू जिसस, प्रेज यू जिसस, लव यू जिसस. या वेळार 5 प्रॉमिसेस आम्ही विश्वासीपणान मागया. सांगात म्हणया वेळार एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फर्मायला न्ही, रड आनी थीर राव, भिये नाका आनी देश सांडे नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे सगळे आसतलो. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सगळे आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार तो तुका बुडोवचें ना, उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तूं लजबजूं नाय, उजे शशी भोव तुजें भस्म करचें ना. आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20 ह्या फुडें तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जमचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणेक उजवाड जातलो आनी तुज्या हृदयाचे दीस सोंपतले. सगळे 2 टेस्टिमनी आसा परत आयकूया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. Praise the Lord. I am Reena from Sirsi. I am happy and blessed to give a testimony of my brother and myself. My brother was in search of an appropriate job, but he was not able to find it due to pandemic. He tried various companies, but everything was in vain. Then I sent a prayer request to Brother Prakash. He gave me word of God. I and my family constantly repeated it. So by God's grace, he is blessed with a good job. He'll be joining from January. All thanks to Lord our God. And then about myself, I had severe acidity from many years. Even I started to repeat the word of God and attending the prayers daily. I am also healed out of this illness and also from the negative thoughts. There is a lot of changes in my life from the time I am attending the prayer. I have developed love towards word of God as I am constantly repeating it. Even my daughter suddenly, who is in 4th standard, is also writing down the word of God from her catechism book. And she too repeats it. This is miracle to us. Thank you, Almighty God, for all the wonders and miracles. Thank you, Divine Mercy Konkani Charismatic Group, for your prayers and support. Praise the Lord. Thank you, Jesus. देव बाप्पा जेजू क्रिस्त ताका पयजात्म्या जावं मान महिमान योगला. हांव देवान आमच्या कुटुंबान केल्ल्या बरेपणाची साक्ष तुमकां शियता. म्हाका म्हज्या भयण आनी भावजी मुखांतर डिवायन मर्सी मागण्या पंगडाचें लिंक सप्टेंबर म्हयन्यान मेळ्ळें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हज्या पुतान एग्जामान पास जावचे खातीर मागूंक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका देवाचें उतार किर्तन 46:1, मिका 7:7, किर्तन 46:7 आनी किर्तन 15:15 दिलें. हांव बरो भशेन देवा कडेन सदांच मागतलें आनी डिवायन मर्सी मागण्या पंगडाच्या आचार्य फुडें जावच्या मागण्यान भाग घेता. म्हज्या पुताक 5th सेमान पास जावचें धैर्य नासलें, पूण देवाक असाध्य म्हळ्यार कसलेंच ना म्हूण ह्या अजेपा मुखांत देवान म्हाका दाखोवन दिलें. ताणें 5th सेमान डिस्टिंक्शन आपणायलां. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी देवाची लागशिल्ल्यान वळख करून दिवच्या डिवायन मर्सी मागण्या पंगडाच्यांक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांचेर देवाची विस्रान आशिर्वाद मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया, आमेन.
पण आयचो विशय जावन आसा म्हज्या मोगाच्या न्हू हे आयताराची जो मोठो नियाळ जावन आसा साम चॅप्टर 25 वर्स 3 पळया साम चॅप्टर कीर्तनांत 22-25 ओळी 3 पळया घडी भर आमी तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना निराशी जावचे ना तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना आमी देवाचेर विश्वास दवरलो कोण एकलो तरी निराश जाला की इवन फाटल्या दिसांनी कोण एकलो निराश जाल्लो आसा की आमच्या पुर्वजांक पळया कोण निराश जाल्लो आसा की इवन आमच्या जिवितांत कश्ट आकांताच्या वेळार अंधकाराच्या वेळार आमी त्या देवाचेर भरोसो ताका हात भोव मारला त्या वेळार आमी निराश जाला की देवान कोणाक ना कोणाक आमच्या जिवितांत धाडलास आमच्या जिवितांत धाडलास म्हज्या मोगाचें न्हू त्या वेळार कोणाक ना कोणाक आमच्या जिवितांत धाडला पर म्हज्या मोगाचें न्हू एक अपुरबायेची एका भावान भायल्या गांवांत थावन एक टेस्टिमनी धाडली ब्रदर हांव इस्रायल थावन येवचेर आसलो डिसेंबरांत आनी हांव येता आसतना हांवें गाडी बूक केली इनोवा गाडी बूक केली वा खंयची एक गाडी बूक केली आनी आमी म्हजे कुटुंबादार सगळीं आमी त्या गाडयेर येता आसतना ही गाडी बऱ्या रितीन चलतली कांयच जावना सडनली म्हणल्यार बरी एक्सिडेंट जालें की एका व्हडल्या खणीन पडली खणीन पडटा आसतना हांव केदांय तुमचे मागणें आयकतलो आनी तितले समय म्हणल्यार साम 121 खंय तो येता म्हाका आदार सर्वीस परत आमकां आदार येता हांवें सर्वीस पराच्या आदाराक उलो मारलो थोड्याच वेळांनी आमी पडले स्वता पळयत आसतना आमी खणीत आसा बट पळयत आसतना आमकां कोणाकी मार जावंक ना आनी देवाचो आदार मागल्या वेळार देवान सुमारे 10-15 जाणांक त्या स्वत हाडलो ती स्वात कोणाकी कळी जायना तसल्या सुवातेर आमची गाडी पडला आनी बॉम्बे या बेंगळुरूचे बस रावले थंय तर 15 जाणां धाटामोटे आयले आमची गाडये कशे म्हणून वयर दवरले त्याच गाडयेर आमच्या गांवांक आयल्या ब्रदर गाडी कांय जावना आमकांय कांय जावना देवान आमकां आनी गाडयेक सेफ रितीन राखले मात्र न्ही ब्रदर त्या खणींत थावन त्या धाट्या मोठ्या देवान धाडन ती गाडी आमची वयर उखलून दवरली हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार आज आमच्या आदार आमकां कोणातून आदार येता आमच्या आदाराक कोण येता आमी कोणाक हाक बोब मारता कोणाक सोदता कोणाचे भरोसो दवरता मागीर आखरी आमी निराश जाता म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर आमच्या हर एका कश्टाच्या वेळार आमच्या हर एका दुखाच्या वेळार आमच्या अस्कतकायेच्या वेळार त्या देवाचेर मात्र आमचो भरवोसो कांसोवंक जाय पळया हांगा पळय मार्क चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12 म्हणशे घडी पळय आमी थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरना पाटी आयलो थंय तो एक घरांत आसा म्हणले खबर जाली हे आयकून इतलो लोक थंय जमा जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नातलो अशें तो देवाचे उतर परगटून आसतना सोग जाण एक कारीगरा ताचे सरशी उखलून हाडून आयले एका आरीगराक ताचे सरशी हाडून आयले पूण लोकांचे खेटीन इतलो लोक त्या सुवातेर जमो आसलो की ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना ताका जेजू सरशीन व्हरूंक ताका जालें ना तांकां जालें ना देखून जेजू आसल्या कडेन घराचे पाके सोडून उक्तें केलें आनी आरीगराक तो न्हिदून आसले अंतुळा समेत आरीगरा पळय जेजूचे ताचो भरवोसो दवर जेजू गूण करता पातीनी पळया ताणें कितें केलें पाक्यार चडली ती 4 जाणां आनी त्या आरीगराक घेवन 5 जाणांक सांगाता त्या पाक्यार ती चडलीत म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 4 जाणांचो भावार्थ पळया इतल्या लोकांक बरो केलो धनी तो सोडवंदार तो तर आमी हाडल्या ह्या आरीगरा बरो करचो ना गी तांच्या त्या भावार्था प्रमाणे त्या पाके ताणें सुटयले त्या पाक्याक थावन उदोरयेन त्या आरीगराक जेजू आसल्या त्या स्वते धाडले म्हज्या मोगाचें न्हू जेजून आरीगरा पळोवना त्या पाक्यार कोण चडला तांकां पळयले आनी तांचो भावार्थ जेजून पळयले तांचो भावार्थ म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या कुटुंबा जिवितान पारिवारीक जिवितान आमच्या आज कश्टाच्या जिवितान आज आमी भावार्थान तीर आसूंक जाय आनी आमची पूर्ण पात्यणी आमच्या देवाचेर आसूंक जाय आमचो देव आमच्या कुटुंब बांदून हाडटा म्हजो देव म्हज्या घोवाक सारकें करता म्हजो देव म्हज्या बायलेक सारकें करता म्हजो देव म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत बांदून हाडटा म्हणलो भरवोसो आज आमच्या जिवितान आमी खात्री करूंक जाय आनी थीर करूंक जाय
हांव इतलेंच सांगूंक आशेता की हर एक सकाळी आज देवाचे तुजेर विस्वास दवरता ते निराशी जावचे नात. ह्या 6 जाणांनी त्या जेजूचेर भरोसो दवरलो म्हज्या मगचे न्हू, ते निराश जावंक ना. जेजून त्या आरिगरा पळोवना, त्या 6 जाणांचो भावार्थ पळयलो आनी म्हणलें उठ हांगा थांव, तुजें हांतूळ घेवन चल तुजें हांतूळ घेवन. कित्याक आज त्या 6 जाणांच्या भावार्थाद्वारे हांवें तुका बऱ्यापण लाभयला. हालेलुया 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 हालेलुया. तुज्या मगचे परतून त्याच विशया तुजेर विस्वास दवरता ते की तीच निराश जावना. आरिगरांक हाडले 4 जाण निराश जाले गी ना म्हज्या मगचे. कित्याक म्हळ्यार तांचो भावार्थ ते जेजूचेर अखंड आसता कारणा खातीर म्हज्या मगचे त्या विस्वासान त्या सुवातेर आरिगरा तेणी देंवयली आनी खंडीत जावन तांच्या भावार्थाद्वारे त्या आरिगराक कंप्लिटली जेजून बरेकण फाटीं धाडले. आज म्हज्या मगचे आमच्या पारिवारीक जिवितांत, आमच्या जालत्या जिवितांत, दिसपट्ट्या जिवितांत ते जेजूचेर आमी पूर्ण भावार्थ दवरया. कित्याक ताचेर भावार्थ दवरतात ते केदीस निराशी जावचे नात. हालेलुया. परतून पळय विलापाच्या पुस्तकांत 3 आनी 25 वेळी पळया. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सत्तल्या आत्म्याक सर्वेस पोर बरो बरो जावन आसा. परतून मिका चॅप्टर 7:7 पळया. पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरोसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. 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 म्हज्या मगचे आज भावार्थान आमी थीर रावया. कित्याक आयचो विशय जावन आसा तुजेर विस्वास दवरता ती निराशी जावचे ना. आज खंडीत जावन डेफिनेटली तुमी आनी तुमचे कुटुंब बिलकुल निराशी जायनात. परतून म्हणटा साम चॅप्टर 37:34 सर्वेस्पराचेर भरोसो दवर, ताच्या वाटेन चल, देशाचो वारीसदार करून तो तुका उबारतलो. देशाचो वारीसदार करून तो तुका उबारतलो. देशाचो वारीसदार करून तो तुका उबारतलो. तुका उबारतलो. म्हज्या मगचे तात्कालीक काणयेक, पोकळ्या गाजाल्याक, संवसाराच्या राटावळेक ना संवसारान आज बुलयल्ल्या बुलोवण्याचेर आमी पातयेवचे नाका. ते आमी निराश जातल्या जाल्यार आज देवाचे उता तुजेर विस्वास दवरता ते निराशी जावचे ना. पूर्ण विस्वास दवरया. आज म्हज्या मगचे 7व्या दिसाची जेरिको मागणें जावन आसा. पूर्ण विस्वास दवरया ते जेजूचेर, पातयेवचे जेजूचेर. तोच आमचो आदार म्हणून आमी भरोसो दवरया. खंडीत जावन डेफिनेटली आमी परतून रोयत जाता आनी आशिर्वादांनी भरता. जाणेकली आमचे दोळे आमी दंपया, आमचो हात जातालो आमच्या काळजा दवरल्या उक्तो दवरया. त्या सुम्यान की ताची सकत आनी कृपा ह्या वेळा मागोवन घेवया. मोगळा जेजू प्रत्येक तरान आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना आयचे दिसा कितले पयणारी आसात, कितली बाबडी बऱ्या कामां हात घाला, कितले लोकांचे आज कितें ना कितें समस्या आसा, गरजो आसा, पिडा आसा, कश्ट आसा. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणा एडमीट केला, कोणा ब्लड टेस्ट आसा आनी विंगड गरजो आसात, कोणाची एग्जामी आसत. ह्या सगळ्या गरजा जावन तुज्या भुरग्याक राख आनी सांबाळ. तुज्या भुरग्यांचेर आज दाय दाखय जेजू. आज तुजेर पातयलो कोणी निराश जावचो ना. आमी विस्वासान ह्या लायनीर आसली मात्र न्ही, ह्या मागण्या आयकतरी मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांत आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वादां, बेसांवां, पदवी, कृपा देवे म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे आयचो दीस तुमकां जाणेक आशिर्वाद आसूं आनी बेसांव आसूं जावं दी. तसो जेजू तुमकां राखून व्हरून दी, सांबाळ व्हरून दी. आनी आज देनपरां 3 वरांच्या मागण्या जाणेकले भाग्य घेया. तशेंच म्हज्या मगचे आजचो बुधवारा तावन 40 दीस लेंथन रिट्रीट म्हळ्यार 3 वरां तावन 4 वरां पुराय 1 घंटो करेजमाचे रितीर 40 दीस रितीर आसता. 1-2 दीस न्ही, कंटिन्यू 1 दीस सुकाय नासतना आमी भाग घेवया. आनी 40 एक रितीन उपासाच्या मागण्यान म्हज्या मगचे कितली गरजो तुमी धाडटात ती सगळी गरजो देव तुमच्या ह्या कश्टांत तुमकां निवारतलो. कितली टेस्टमनी आसा म्हज्या मगचे मागणे जाल्यार परतून 4 टेस्टमनी तुमी आयकतल्यात. हर एक दिसा टेस्टमनी बरी तुमचो बाबार्थ घट करा, ताचेर पातयेणी दवरया. तुमी केदीस निराश जावचे नात. आशिर्वादाचो दीस जाणेकलांक तुमकां फावो जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव शांती सिरसीतावन
पयलें हांव म्हज्या जिजू आनी मरयेक अर्गांनी होगळाप दितां म्हज्या कुटुंबाक केल्या सर उपकारा खातीर आनी साक्ष दिवंक आसयतां. म्हज्या देराच्या चेडवाक नोव्हेंबराच्या 13 तारीख डिलिव्हरी डेट दिल्ली, तरी ताका BP आसल्यावर ऑक्टोबराच्या सिजेरियन करी जाय म्हणून डॉक्टरान सांगलें. तशें आसता आमी ऑक्टोबरांत 28 तारीखे ताका एडमीट केलें. दुसऱ्या दिसा सकाळी 19 तारीखे ताका सिजेरियन करच्या खातीर डॉक्टरान ताका ऑपरेशन रुमाक व्हेलें. त्या वेळार ताची BP चडून जाता देखून सिजेरियन करचें रिस्क आसा म्हूण डॉक्टरान कुटुंबाचें कापोवन सांगलें. ही केस हाय रिस्क आसा, तुमी दुसऱ्या आस्पत्रेक व्हरता जाल्यार व्हरा, हांव लेटर दिता म्हणलो. तरी तुमी रिस्क घेता जाल्यार पळयता म्हणलो. कुटुंबाच्यांनी देवाचेर भार घालून आमी रिस्क घेतात म्हूण डॉक्टराक सांगलें. त्या दाडा कुटुंबाचे 4 जाणांची सय घेतली. कुटुंबाच्यांनी आमी देवाक उलो मारलो. हांवें आनी म्हज्या घरकारान वर्ड ऑफ गॉड, जेरोमिया 32:27, कीर्तन 103:3, इसाया 41:3, इसाया 41:10 ही देवाची उतरां रिपीट करनासलीं. उपरांत हांवें जिजू आनी मरये कडेन रेडून मागलें तुमी त्या जाग्यार हजर जाया म्हणून. त्या घडये म्हाका अशें अनुभव जालो की जिजू आनी मरी थंय हजर आसात म्हणून. तशेंच थोड्याच वेळान डॉक्टरान भायर येवन म्हणालो सिजेरियन जालें चेडूं भुरगें, आवय आनी भुरगें बरीं आसात. पूण डॉक्टर म्हणालो म्हज्या सर्विसांत पयली केस ही देवान जाप करला म्हणालो. डॉक्टरान संपूर्ण आशा सांडली तरी देवान आमचो हात सोडूंक ना. इतलें व्हड जाप केल्या म्हज्या धन्या देवाक कोटी कोटी अर्गां होगळा आराधन करता. तशें ब्रदर प्रकाशाचे 3 वेळाचे मागणें आमी आयकून आसा, बरोवन घेतले. वर्ड ऑफ गॉड सदां 13 वेळार आमी रिपीट करन आसा. डिवायन मर्सी मागण्यांच्या टिमाक, ब्रदर्सांक, याजकांक देव बाप बऱ्या भलायकेंत राखूं आनी सांबाळूं आनी आशिर्वादाने भरूं म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रिसिला बुंटवळतान उलयता आसा. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा खातीर. हांव म्हजे बायेची साक्ष दिवंक कुशी व्हरतां. ताका 36 वर्सां प्राय. ताका मस्त वर्सां तावन फायब्रॉयड युट्रसाचे प्रॉब्लम्स आसले आनी ते ट्रिटमेंटांतय आशिल्ले. ताका काजर जावन 15 वर्सां जाल्लीं. ताका डॉक्टर्सान मल्टिफूल फायब्रॉयड्स आशिल्ल्या निमती कन्सीव जावचें असाध्य आनी ताची युट्रसच काडी जाय पडटा म्हूण सांगिल्लें. आनी देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हूण आमी सर्वां पातयेन आशिल्ल्या. आनी डॉक्टर्सान कितें असाध्य म्हूण सांगिल्लें तें देवाक साध्य म्हूण दाखोवन दिलें. तशें आसता 15 वर्सां उपरांत देवान ताका आवय जावचें भाग फावो केलें. ताच्या 5व्या म्हयन्याच्या स्कॅनिंगांत डॉक्टर्सान सांगलें की फायब्रॉयड्स भुरग्या वरणी व्हड जावन आसा. भुरग्याचें हार्टबीट मस्त उणें आसा आनी आमी कांय करूंक जायना आनी आमी तुमकां कितेंच होप दिना म्हूण सांगलें. आमी सर्वां एका टायमाक भियेल्या आनी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन दान मागूंक सांगलें. तांणी आमकां सॅम 121 रिपीट करूंक सांगलें. आमी सर्वां सदांच रिपीट करनच आशिल्ल्या. आनी ताच्या 4थ्या म्हयन्यान ताका मस्त पोटान दूख, पाट दूख आनी वॉमिटींग सुरू जालें. स्कॅनिंग करतना पोटा भितर ब्लिडींग जाल्लें. फायब्रॉयड्स कितें आसलें तें भितर फुटलां. ताका ब्लिडींग स्टॉप जावंक इंजेक्शन स्टार्ट केलें आनी कंप्लीट रेस्ट करूंक सांगलें. आमी सदां सॅम 121 रिपीट करनच आशिल्ल्या. आमी कोणेंच बावार्थ सांडूंक ना. आनी ताका डिलिव्हरी टायमान 4 बॉटल ब्लड जाय आसलें. तेंय सर्वांच्या आदारान अरेंज जालें. आनी नोव्हेंबराच्या 30क कितेंच अडकळ नासता सिजेरियन जालें आनी भलायकेवन चरक्या भुरग्याक ताणें जल्म दिलो. इतले व्हड असर केल्ल्या आमच्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रूप बँड्राच्या सव टिमाक बरें मागता आनी काळजांत हांव आमच्या सव कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. वी अडोर यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. पयल्यान पयलें धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजें नांव रिमा. हांव मँगलोर तावन उलयतां. हांव 2 साक्ष दिवंक वाशेतां. पयलें म्हजें साक्ष दिवंक आशेतां. हांव 7 मंथाचें प्रेग्नंट आसतना इल्ले प्रॉब्लम आशिल्ले वरवीं डॉक्टरान म्हळें सिजेरियन जावचें चान्स आसा म्हणून. हें आयकून
म्हाका मस्त टेन्शन जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. द्वितीनियमान 31:6 आनी नाहूब 1:7 हे आमी डेली रिपीट करनासली सकाळीं दनपारां राती. डिसेंबराच्या 24 दनपारां 3 वरांचे मागणें स्टार्ट जाताना हांव चरक्या भुरग्याक जल्म दिलें. बऱ्या रितीन आनी नॉर्मल बाळान जाली. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. दुसरें साक्ष जावन आसा म्हज्या भुरग्याचें. म्हजे भुरगे म्हजें दूद पिवंक आयकनातले वरवीं हृदयाचें दूद घट्ट जाल्लें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. किर्तन 73:26, किर्तन 114:4, इजाइया 57:18 आनी मान्यो 29:25 हे डेली रिपीट करनासली. आतां भुरगे दूद पियेता. म्हज्या जिवितांत अजाप केल्ल्या देवाक काळजांतावन हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करता. ताणें आमचे पासून मागले खातीर. अर्घां जेजू, ओगळाप जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू, हालेलुया. अर्घां तुका बापा, होगळाप तुका बापा, आराधन तुका बापा. हांव लिना मोडांक कापतान म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव सुमार 6 म्हयने तावन हे मागणें आयकून आसां आनी साबार उपकार म्हज्या जिवितांत मेळ्ळ्यात. बरी भलायकी आमच्या कुटुंबांत देवान फावो केल्या. म्हाका ऑगस्ट म्हयन्यांत रातच्या वेळार हृदयांत कठीण धडधडे सुरू जाताले. सारकी न्हीद पडनातली. एक दीस धाकट्या सरशी वेचेन चिंतलें. त्याच दिसा दनपारांच्या 3 वरांच्या मागण्यार खंयसर दूख आसा, थंयसर हात दवरून मागा आनी हांव इजाइया 41:10 भिये नाका, हांव तुजें सवें आसां, घाबर नाका, हांव तुजो देव सदांच म्हणून आशिल्लीं. त्या दिसा राती म्हजे धडधडे रावले. म्हाका बरी न्हीद पडली. हांव मागतां देवाचें उतार सगळ्या संवसारार पावोवन दी आनी ताच्या परजेक सूख समाधान संतोश फावो जावं दी. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.